म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेन्ना आमी सोत मानून घेना तेन्ना आमी फोटींनी जियेता. आतां पळय कोसाक लावंक जेजूक तें जाताले, तुका कोणेन अधिकार दिला हे भाशेन तुजो वावर करच्याक, लोकांक बरो करपाक ओ हें तुवें उलोवपाक. ते बरें जाण आसलेले, कित्याक इतलो लोक ताच्या फाटल्यान वेतालो, इतल्या लोकांक बरो कोत्तालो. हें खंयचोतान उपजवता? हें देवासून, मनशासून उपजवना तें. पूण पळयात, जाणो जावन दोळे आसून कान आसून तरी बेरे आनी कुड्डे कशे कोत्तात ते. आनी जेजूक सांगतात, कोणेन तुका अधिकार दिला? जेजू पळयात, तांचेच कडून हे उतर घेता. ते जाणत बरें, जुआंव प्रभादी आनी जुआंवान जेजू विशीं सगळें सांगलेलें तें खरें जाता म्हणून. आनी तरी पूण ते जाणो जावन आमी नकळो म्हणटात. आनी हातून ते आपलेंच जिवीत कसलें पळय तें जाहीर करतात. जाणो जावन नको म्हणटात. आनी तांकां आनी कितें म्हणून सांगूंक जाय? जेजू खरेपणी देवासून आयलोलो आसा, बापासून तो सगळें कोत्ता, पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान तो उलयता, जियेता. हे सगलो लोक जाण आसलो. ते पुरें म्हणटाले, आमचे जे शास्त्री आसात, धर्मशास्त्री आसात, ते हे भाशेन अधिकारान उलयनात आनी हे भाशेन कोणेंच करूंक ना. अशें सगळें केल्या उपरांत कोणाचें म्हणूंक जाता की जेजू आपणाचे वस्तुंगी कोत्तालो हें? तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी खंयचोच ताण आमची चिंतना उतरां कोन्यो उपजवतात आपल्यापणांतून ओ देवासून. देवासून उपजत जाल्यार ताचो खरी परिणाम दुसऱ्यांचेर जातलो आनी तो सदांच बरो. पूण हाका लागून खूब फाटीं आमकां जेजूक जशें भोगलें ताणें आमकां सांगलां तेच भाशेन तुमकांय भोगतलें, तुमकांय तें नाकारतलें, तुमचेरूय तें खुरीस दवरतलें. पूण तुमी तुमचो खुरीस व्हांवून म्हज्या फाटल्यान या, तो घेवन म्हज्या फाटल्यान यात. म्हणजे हांवें जशे भाशेन सगळ्या जाणांक रिस्पॉन्स प्रतिसाद दिलो तेच भाशेन तुमी मोयपासान समजिकायेन देवाची येवजण म्हणून तांचे पासत आमचें जिवीत आमी वारोवंक जाय. पूण तांकां जिंकून घेवच्याक, तांकां भायर रावच्याक न्हय, पूण तांकां सगळ्या जाणांक जिंकून घेवच्याक. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हे भाशेन सगळ्या सांता भक्तांनी जेजूच्या एकवटान आपलें जिवीत सारलें आनी मरोंक पर्यंत ते तयार आसले. ताका लागून आमचें जिवीत आतां जेजूच्या एकवटान घडोवन हाडया. सगळीं जाणां आमचे हात अशे उंटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत येवन आपलें जिवीत आमकां तो गोठायेन जिवंक मदत करता. पूण आमचें आपलेपण आमी ताका ओपून दिवंक जाय. सुस्कार भायर सुट्टना सगळीं आपलेपणाची चिंतना, भावना, चाल, आठवणी ज्यो आसा त्यो सगळीं ताचे स्वाधीन करया आनी तो आमकां रोखडोच तातूंतली सुटका दितलो. कित्याक ताणें मरून आमकां सुटका दिलेली आसा. पूण ती सुटका आनी ती सोडवण आतां आमी आपणावया आनी जेजूच्या एकवटान आमचें जिवीत पूर्णपणे सारया. चड करून ह्या मिसांतल्यान आमेन.